मंत्रिमंडळ फेरबदलाचेर निर्णय घेवप, कोणाक मंत्रीपद दिवप काडप ताचो मुख्यमंत्र्याक अधिकार। प्रदेशाध्यक्ष तानावडे म्हणटा बदलाचे पक्षाक कांयच खबर ना। जीएमआराचो पार्किंग फीचो प्रश्न सुटलो। मोपा टॅक्सीवाले गोवा मायल्स काउंटर, टोल नाका म्हण चक्का जामार, प्रवाशांक कास्तीक ना। मुख्यमंत्री म्हणटा चडश्यो मागण्यो मान्य। बायलांचे सुरक्षे खातीर इंडियन मेडिकल असोसिएशन आणि वायएमसीची मडगांवां निदर्शनां। साउथ आफ्रिकेत मंकीपॉक्साचे दुयेंती दिसान दीस वाडटात। डब्ल्यूएचओचो अलर्ट। भारतात केस ना, गोंयांत सध्या भंय ना, मात सादुरकायेक अलर्ट। मांडवी पुलार बुधवारा जेट पेचरान फोंडकुला पुरायतना 3 कामगारांक मोटारीन चिड्डून वडयले। एकलो सोंपलो, 2 जाण जखमी। ड्रायव्हर संकेत शेटाक अटक। लग्नां, धार्मिक सुवाळ्यांनी म्युझिकाक कॉपीरायट लागना म्हणून गोंय सरकारान अंदू जानेरात काडिल्लें परिपत्रक हायकोर्टान केलें रद्द। सुप्रीम कोर्टान खात्री दिल्या उपरांत संपावेले दोतोर ड्युटेक वचूंक तयार। केंद्रान दोतोरांचे सुरक्षे विशीं बसका आपोवची। आरोपीची 24 वरां भितर पॉलिग्राफ टेस्ट, कोर्टाची ऑर्द। गोंयांत येवपी ड्रग्स सप्लाय चेन मोडूंक रोड मॅप। गोंयांत मोठे ड्रग्स पेडलर ना। डीजीपी आलोक कुमार म्हणटा कांय ड्रग पेडलर गुंड, तांच्यो प्रॉपर्टी करतले जप्त। सेबीची अध्यक्ष माधवीपुरी बुचाचो राजीनामो मागूंक काँग्रेसीची पणजे निदर्शनां। अदानी प्रकरणात जोड संसदीय समिती वरवीं चवकशेची काँग्रेसीची मागणी। गोंयच्या सगळ्या पंचायत वाठारांनी आशिल्ल्या बेकायदेशीर होर्डिंग्सा आड कारवाय जातली। 15 दिसां भितर हे विशीं सर्क्युलर सगळ्या पंचायतींक धाडटले। सरकाराचे हायकोर्टाक उतर। दिल्लीत ग्रुप ऑफ मिनिस्टरांची जीएसटी ऑन रियल इस्टेटाचेर चर्चा। मुख्यमंत्री वाटेकार, फुडली बसका गोंयांत। भारत पोलंडाचे सांस्कृतीक संबंध कबड्डीक लागून घटमूट। प्रधानमंत्री मोदी पोलंडात उलयलो। पोलंडाच्या प्रधानमंत्र्या कडेन वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा। उपरांत युक्रेनात। ॲप बेस्ड टॅक्सी आड दिल्लीत ऑटो आणि टॅक्सी युनियनांचे 22-23 तारखेर 2 दिसांचे आंदोलन। पुराय दिल्लीतले 15 युनियनांचे वांगडी वाटेकार। दलित आणि आदिवासींच्या भारत बंदा वेळार शाळेची भुरगीं आशिल्ले बसीक उजो घालपाचो यत्न। गोपालगंज बिहारांत घडणूक। टॅक्स नोटिशींनी समजूंक सोपी अशी भाशा वापरात। अर्थमंत्री निर्मला सीतारामनाचे टॅक्स अधिकाऱ्यांक निर्देश। दर म्हयन्याक 6 लाख रुपया पोटगेची मागणी कर्नाटक हायकोर्टान न्हयकारली। इतलो खर्च करता जाल्यार स्वता जोडून मोडचो, याचिकादार बायलेक कोर्टाचो सल्लो। आंध्र प्रदेशाच्या आनकापल्ली जिल्ह्यांतल्या फार्मा युनिटात लागिल्ल्या उज्यांत 17 जाण सोंपले, 33 जाण जखमी। लायटीचे वायरीक उजो लागून घडणूक। राहुल गांधी आणि मल्लिकार्जुन खरगे मेळो नॅशनल कॉन्फरन्साचे फारूक अब्दुल्लाक। जम्मू काश्मीर वेंचणुकेत सगळ्या 90 सिटांचेर युती करपाची दोनूय पक्षांची तयारी। दोतोरांच्या खर निदर्शना उपरांत अस्तंत बंगाल सरकारान आरजीकार हॉस्पिटलाचो आदलो प्राचार्य, वैजकी अधीक्षक, उपाध्यक्ष, सहाय्यक अधीक्षकाक काडले। दिव्यांगांचे सुविधे खातीर समाज कल्याण खात्यान 35 एक्सेसिबल ई रिक्षा केल्यो लॉन्च। दिव्यांगांक रोजगार दिवंक गोवा मायल्सा कडेन कबलातीचोय विचार।